हे टक टक दे करो सावरिया, टक टक दे करो सावरिया, मभी वर देख देख नाचरी एको कतो नाचरो सावरिया. सुंदरी सुंदरी तुझं नाव काय आहे, तुझं गाव काय आहे ग. अरे सुंदरी सुंदरी तुझं नाव काय आहे, तुझं गाव काय आहे ग. Pretty eye, brown, brown, the way you look at me, goddamn. Killer walk, killer talk, hypnotizing all town, yeah, yeah. सुंदरी सुंदरी तुझं नाव काय आहे, तुझं गाव काय आहे ग. Every moment has led us to this day. Every journey that brought us to this place. We're filled with wonder that words couldn't ever contain. This is what we've been waiting for. At the dawn of forevermore, we can stand on this ground so sure. This is what we've been waiting for. When the morning light brings us to our feet, we'll keep chasing what we were meant to be. We can feel it, we're ready for anything. This is what we've been waiting for. At the dawn of forevermore, we can stand on this ground so sure. This is what we knew we would find, leaving all of our doubts behind. We can stand on this ground so sure. This is what we've been waiting for. Give our dreams to the rising sun. Make our way, we have just begun. We're closer to heaven, there's so much ahead of us. We'll give our dreams to the rising sun. Make our way, we've just begun. We're closer to heaven, there's so much ahead of us. This is what we've been. मोगाचनो आम्ही कराराच्या संभ्रमाच्या कार्याक हांगासर सांगता मेळ्ळ्या. वेनेसा आणि ॲरन लग्नाच्या बंधान ती एकवट असताना कराराचे पहिले मॅट, दुसरे मॅट रोसाचे, तिसरे मॅट काजाराचे. वय या पहिल्या मॅटाक आज आम्ही हांगासर सांगता मेळता असताना आम्ही अद्वेंताच्या काळार आसा राखून रावचे. कोणाक? जेजूक. वय जेजूक आम्ही राखून रावन आसा. पूण हांगासर आमच्या पास्कल आणि ग्रेटा डिसोजाची फॅमिली राखून आसात आणि हांगा जॉर्ज आणि आयरिनाच्या फॅमिली ती राखून आसा. हांगासर एका आपल्या दुवेक जावय मेळटा म्हणून जावयाक राखून आसात. त्या कुशीन आपल्या पुताक सून मेळटा म्हणून ती राखून आसात. या अपुर्बायेच्या वक्ता दोन कुटुंबां हांगासर सांगता मेळ्ळ्या. तर हो एक सोबीत दीस म्हणून येत आणि एक वर्तो संभ्रम म्हणून येत. या संभ्रमाच्या वक्ता हांगासर आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक परतून हांव स्वागत म्हणटा आसतना
एरनाचेच म्हाका बिरमोत दिसता तिशीन पळयता हाच्या पळयला जावंक पुरो की आसा गी म्हणून आपल्या कुशीची बोर पूण ती बोर आसा हांगासर आसा हांगा येवणी मेळ्ळ्या आज नेकेत्र दिश्टीक पडला बेग्गी उठल्लो कोण गुत्तुना पास्काल आमची ग्रट्टाबायगी एरन उठलो गी गुत्तुना उदेन तिच्या कुशीन तांकां नेकेत्र दिसलें आज दिसलें सगळ्यांक तांच्या फॅमिलीच्या सगळ्यांक तांणी फोन केले आमी पेरमुदेक या म्हणून वय ती उठोवन आज हांगासर आयल्यांत आनी वेनेसाक मेळोंक ती आयल्यान पयलें आयच्या पयलो आयचो राय आयच्या कार्याचो एरन आमच्या ताळयांच्या आवाजा बराबर हांगासर वेदीक येता आमी घट्ट ताळयो दिया आनी ह्या वेदीक ताका आमी स्वागत करया कसो दिसता वय कोण पेरमुदेच्यान सांगाचे कसो दिसता की म्हणून कित्याक म्हळ्यार वय आमच्या आयरेबाईचे फ्रेंड्स पूर आसात आयरीबाईचो जावई कसो आसा गे म्हणलें पूर आमच्या वाड्या घरांक भारी एक आयरीबाईच्या जावयांक पळयचे म्हणून तांची आशा आज भागली तर घट्ट ताळयो दिया आयरीबाईचो आनी जॉर्जिया मातसो जावई सोबीत दिसता वय तर आतां किन्नी गोळीगारा कोण आसात वय आमच्या पास्कालामाची आनी ग्रट्टाबाईची सून कशी आसा गे म्हणून पळोवच्या सून भितर आसा तुगे तिशीन पळोवन हांवें वय ओडलता तिशीन पळोवन आसा आनी आमच्या ताळयांच्या आवाजा बराबर हांगासर वेनेसा घट्ट ताळयो आमी दिवया आणि डीजे मरवण्याच्या आवाजाक घट्ट ताळयांच्या आवाजाक वेनेसा हांगासर आमच्या मध्ये येत असताना घट्ट ताळयांचो आवाज केट्टाची वेनेसाची बहीण झीना आपण आणता आता एक वेदीक सोबा आयली न्ही गे कशें दिसता फेरमदे घरांक कशें दिसता जॉर्जिया आनी आयरीबाईची सून जावई कसो दिसता सोबीत दिसता आमच्या किन्नी घरांक कशें दिसता सोबीत दिसता न्हय तर एक बोबो जाल्यार बोबो मारा ताळयो जाल्यार ताळयो दिवया या जोड्याक घट्ट पळय ओ आ सोबीत दिसता एरन कालेंगी अण्णा इला कितले गुलोब आतां तूं थोडेशे आसतले न्ही गे थोडेशे आसात वय दिवंक कशें येता तूं कशें दिताय तें तुका सोडुल्लें वय ते अखेर मुसर उडास उरतलें जायत गे अखेर मुसर वय तूं आतां कसो दिता पळया वय आमी Lovers live longer. ताळयो दिवया उल्हास पटवया Lovers live right. Lovers get crazy. Deep in the night. बरें करून गुलोबाचो बुक्को दिवन एरनान आपलो मोग व्यक्त केला आणि आता घरचो येजमानी आणि येजमानी आयती आसात आयल्या सर्व सैर्यांक पान पडूदाक दिवन स्वागत करच्या हांगासर राजारासच्या कुटुंबाच्यांक सैऱ्या धैर्यांक वाड्याकारांक आनी नव्या सैऱ्यांक पाणपडूतकाचो स्वागत आमकां ते पावले देव बरें करूं दयकन वाड्याच्या गुरकारान हांगासर मुखार येवचे आनी पाणपडूतकाचो मान स्विकार करचो वाड्याचो गुरकार मणेश एंड्री फर्नांडीस एंट्री डिकून नाव एंट्री डिकून नाव तेड देव बरें करूं मगाच्यानो या कार्याक आमच्या मध्ये आसात आमच्या पेरगजीचे विगार मानादीक बाप रोनाल्ड पिंटो 1:30 तांकां मीस आसलें जाल्यार टायमार तांकां हांगासर वेळार ते हांगासर येवन पावल्यात बापानो तुमकां ह्या कार्याक मानाचो आनी मोगाचो स्वागत आमच्या विगार बापाक दोरगट ताळयो दिया आनी तांकां ह्या कार्याक स्वागत करया आनी एक आमचो विगार भाऊ आमच्या मध्ये आसा वेनेसाचो भाऊ कझन मानादीक बाप मरवीन प्रवीण लोबो पुत्तूर सहायक विगार एप्रिलांत तांची वोट जाल्ली आणि आमच्या मध्ये ते हांगासर आसात तांकांय हांव तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन मानाचो आनी मोगाचो स्वागत म्हणटा वाड्याचो गुरकार मणेश एंड्री डिकुन्ना येदोळसो तांणी पाणपडूतकाचो स्वागत दिलो तांकांय हांव ह्या कार्याक स्वागत म्हणटा आनी वाड्याची प्रतिनिधी ग्लॅडीस डिकुन्ना आसा तिकाय हांव स्वागत म्हणटा आनी तुमच्या किन्नी गोळीतावन आयिल्ले कोणी गुरकार आसोंक पुरो गुरकार कोण आसात बरो गुरकार प्रतिनिधी आनी बरो आसा ते गुरकार आनी करची सेवा ती सांबाळनातली सेवा वय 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 वेळ ती एक गुरकार आसा आनी वय सगळी गुरकारांक मानाचो आनी मोगाचो स्वागत म्हणटा मोगाचे न्हू मगण्याद्वारी ह्या कार्याची सुरवात आमी करया पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन ए देवा मोगाळा तारका सृष्टी आनी मनशा रचणारा तुझे सशी येवंक आशेता संसार तुवें रचलोय सुंदर तो केलोय रावळे सारके नेटोन मनशाराय केलोय
वगळे तुका सदां पावो येरसणारा ये देवा मोगाळा तारोका सृष्टी आनी मनशा रचणारा तुझे सरशी येवंका शेतां सुमेच्या बुडया मुरये बरी कोबाराडली आणि पवित्रत्म्यावरी ती गरजेच जाली नमान बुरया कृपेन बुरुले सुमी तुझे सांगता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे सजोजो भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या काळी आमेन आपले सुमेची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे ते इंसाव नमान बुरया कृपेन बुरुले सुमी तुझे सांगता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे सजोजो भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या काळी आमेन आणि देव सोपोत मनीस झालो आणि आमच्या मदींची येलो नमान बुरया कृपेन बुरुले सुमी तुझे सांगता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे सजोजो भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या काळी आमेन भगवान देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या वचने कमी पावसाच्या खातीर मागिया येसुम्या बुडयान बरी कोबार दिल्ले तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्य बन घेतले आम्ही जाणा जाल्या त्या कष्ट आणि कुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही भोवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वतून मागता त्या क्रिस्तांच्या सुम्यावरी फात आमेन महिमा पग आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसं आधी तसं आता आणि सदा सर्वता आमेन महिमा पग आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसे आधी तसे आता आणि सदा सर्वता आमेन महिमा पग आणि पुताक आणि पवित्र जसे आत्म्या आधी तसे आता आणि सदा सर्वता आमेन देवा देवा केल्या पडव्या तुझ्या राखण्या सगळ्यांचे सैन म्हाका दिला तुझ्या ताब्यान म्हजी मोदूच वाडाय म्हाका राख सांभाळ सलय आमेन सस्न सविशेव दिलंका येसुम्या निरंतर प्रकाश त्यांचे पवंदी समाधानांत तांचो आत्मविषय घेऊन दी आमेन जुवां फरमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता जसो बापान मुजो मोग केलो तसो हांवें तुमचो मोग केला तुम्ही म्हज्या मोगांत रावासय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळश्यात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतेल्यात म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीसय देवाचे उतर हे एकडी बसचे आणि देवाच्या उतराचेर थोडो वेळ नियाळ आमी करया आज एरन आनी विनेशा लग्ना करारांत ती एकवडतात आनी आमी देवाचें उतर आयकल्लें जावन आसा मनशा जिवीत असो संतोष संपूर्ण जायचे जाल्यार कोणें केल्ले बरी मोग करीचे म्हणून आयचें देवाचें उतर सांगता ते जावन आसा जसो हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग केल्ल्या वेळा मात तो संतोष संपूर्ण जाता लग्ना जिवितांत ती हेंच एक उतार जावन आसा लग्ना जिवीत संपूर्ण जायचे जाल्यार सुमयान केल्ले बरी तो मोग करूंक आसा इल्ले कश्ट हे काजारी जिवितांत जिवीत जिवोवचे सबार जाण आसात काजार जिवितांत सुमयान केल्ले बरी मोग करूंक इल्लेशे कश्ट पूण संतोष जायचे जाल्यार सुमयान केल्ले बरी मोग करूंक आसा देखून दोवें जोडे आज तुमी पयले काजाराचे लग्ना जिविताचे पयले मॅट तुमी आज तेंगतात आनी थोड्याच दिसांनी तुमी लग्ना बांदांत एकवडतात देखून हे उडास असो दी सुमयान केल्ले बी मोग तुमचो एकामेकाचो जावन दी काजारी जिवितांत पयले आतां एमसीन म्हळें हालें सगळें मुस्तू सांगलें देखून मेड फॉर इच अदर ने एकामेका पळयता आसतना देवान तांकां मेड फॉर इच अदर केल्लें आनी तांकां देवान सांगता गेला आतां मेड फॉर इच अदर थोड्या दिसांनी ते घालें मॅड फॉर इच अदर म्हणटात थोड्या दिसांनी मॅड फॉर इच अदर मॅड म्हळ्यार एकामेकाचो मोग वा थोडे पटेल रागी आसता मॅड फॉर इच अदर तिसरें कुडशेंत एम तें जावं आसा मोल्ड फॉर इच अदर मोल्डिंग म्हळ्यार एकामेका तुमी मोल्ड करूंक आसा मोल्ड म्हळ्यार एकामेका तुमी संपूर्ण करूंक आसा एकामेकाच्या जिवितांत थोडें ना थोडें उणेंपण आसता मोल्डिंग म्हळ्यार एकामेका रक्षण करचें वा एकामेकाक कितें देवान मनशाक कशें रचता तातूंत उणेंपण आसलें सारकें करचें जावं आसा मोल्ड फॉर इच अदर देखून एकामेका मोल्ड फॉर इच अदर जाय आनी सदांच देव तुमकां आशिर्वाद दितलो आमचे सगळ्यांचे मागणें जावन आसा हें जावन आसा तुमचे बसत आमचे मागणें ह्या वेळार आमी उबे रावया आमची प्रार्थना आमी ह्या वेळार भेटोवया सर्गेच्या बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी देवाचो मोग गुंडायन समजून
देव परचेक त्या देवाचो मोग अनुभव जोडूंक आदार दिशे तुजे लागीं मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गीच्या बापा, आज लग्नाचे करार संभ्रमच्या ॲरन आणि वेनेसाचेर तुझे आशीर्वाद घाल. तांणी पवित्र लग्नाचे महत्व समजून तो संस्कार स्वीकार करूंक फावो ती आत्मीक तयाराय करूंक तुझे लागीं मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, लग्नाचो बेस स्वीकार करूंक तयार करच्या तरुण जोड्यांनी तांच्या लग्न जिविताचे आपोवणे समजून ते स्वीकार करूंक तांकां तूं धैर्य दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, लग्नाचे सैरिके वरवीं लागीं आयिल्लीं ही कुटुंबां सदां तुज्या मोगान तीर रावो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, हांगासर ॲरन आनी वेनेसाचे लग्न करार संभ्रमूंक आयिल्ल्यांनी ह्या जोड्याक सदां उत्तेजन दिवन देखीवन क्रिस्तांव कुटुंब बांदूंक तांकां आदार दिशे मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सोम्यान शिकयले मागणे सांगात आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळ्यान पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आतां मोदी यांचेर आशिर्वाद व्हंकले न्हवऱ्यान मोदी काण घेवची, तुमी घेवची, हातान घेवची. देवा आमच्या बापा, तूं जावन आसाय मोगाचो उगाम. तुज्या जानवायेन ह्या जोड्याक तुवें लग्नाचो बेस ठरायलोय आनी तांकां लागीं हाडलें. आज तांच्या मोगाचो गर्त जावन एकामेकाक तांणी दिवच्या मोदयेंचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तो पवित्र कर. लग्नाचो बेस जोडूंक तांणी फावो ती तयाराय करूंक आनी एकामेकाच्या मोगान आनी विश्वासपणान वाडूंक तांकां तुज्या कृपेचो आदार दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमचो पात्र सांज जावन आसा सांजो बाप्तीस ताका आमी मान करया आनी सांगात म्हणया. जुवां बावतिसा आमच्या पिर्ग सांगता, पात्रोनामा सर्वांच्या, जेजूची वाट तयार केलेल्या बेसाव आमचेर घाल तुझे. ये वर्त्या आमच्या पात्रोना आसुका नमन करता, भक्तीन आमी वंदिताव, तर तुका वर्तमान दिता. ये वर्त्या आमच्या पात्रोना आसुका नमन करता, भक्तीन आमी वंदिताव, सर तुका वर्तमान दिता, सर तुका वर्तमान दिता. दामा सुमेशांचे देवाचो आशिर्वाद मागता. मनादीक बाब मबीन पवित्र थोड्याच म्हयन्या आदीं तांचे वट जाल्ली, तांचे हात पवित्र तेलान माखलेले जावन आसात. देखून आमी एक घडी मौन रावया, तुमचे दोळे धांपया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. जय सवय आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा ॲरन वेनेसा आनी आम्हा सर्वांचेर आपलो विस्तार आशिर्वाद घालो. आमेन. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां तुवें आशिर्वाद दी आमकां. आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. देव बरें करूं. सर्वांनी तुमची बसका स्वीकार करची. मनाच्या सैर्यानो, आज आमी मुदयेच्या कार्याक सांगाता मेळ्ळ्या. करार तांच्या मध्ये दळूस जाला. कराराचे दस्तावेज ते बरणो इगर्जेंत चिटी वाचून जाल्यात आनी आज एक वो संभ्रम, या संभ्रमाच्या मध्ये एक कराराचे दस्तावेजाक व्हंकलेन न्हवऱ्यान सांगाता मेळोवन तांणी सिग्नेचर घालची, दस्खत घालची. सांगातास तांचे साक्षी आसा दोगांनी सांगाता मेळोवन ते सिग्नेचर घालन फॉर्मा बदली करची एक रिवाज हांगासर चलून व्हरता. ताच्या पयलें ही कराराचे दस्तावेज वाचून सांगूंक आसा. आमचो कजन भाऊ आसा पाद्र्याप, ते येवन वेनेसाचो कजन हांगासर कराराचे दस्तावेज ते वाचून सांगतात. मिस्टर ॲरन ग्लेन डिसोजा, son of Pascal D'Souza, Mrs. Greta Lena D'Souza, born on 31st October 1995, baptized on 10th December 1995.
residing at Kinnigodi, Immaculate Conception Church, Kinnigodi, with Mrs. Vanessa Fernandez, daughter of Mr. George Fernandez and Mrs. Irene Fernandez, born on 3rd March 1999, baptized on 18th April 1999, residing in the parish of St. John the Baptist Church, Permude. वयर दिल्ल्या नावांची आणि विळासाची आम्ही एकामेका लागीं लग्नाच्या बेसांत एकवटलेल्या म्हणून उतार भास दिता. लग्नाच्या दिसाक वायदो 6 म्हयने ही परगट भास आमची स्वंत कुशेन आमी दिवन आसा. तारीख 12 ऑगस्ट 2025. साक्षीची नांवां चरक्या फाटल्यान चरक्या सायडीन अनिल डिसोजा किन्नीगोळी तावन, होकलेच्या पाटी तावन हेराल्ड माउरिस सेरा मुल्की किन्नीगोळी दोगांयन मुखार येवचे. अनिल डिसोजा असो बप्पुनिगे वरत असो बप्पू आणि साक्ष मावरी सेरावो माम संगतस पोदोर दोघांही साक्षीगे गट्ट ताळूया आम्ही दिव्या बाय दोघांची उडी लांगाय आपल्या सायडीन रवा दोघांनी उडी जरा एक एक फॉर्म काढून घ्या तुम्ही. देव बरें करूं. फॉर्म वाचून सांगलेल्या कजिन फादर तुमकां देव बरें करूं. 2 फॉर्म काढून घ्या बाय त्या कुशीन रावा बाय लगी रावा बाय साक्षी सांगत रावा बाय बदली करत असताना गट्ट ताळूया आम्ही देऊन तांकां उल्हास पाठवले बाय. एकामेका पळया सुदीतकार फॉर्म तुवें ताका दिवचे आयरन आनी गणेश गट्टताळी आमी दिवया. एक फोटो काडया. आता बेंजार केलेल्यो मुदयो पयलो अवकाश आयरनाक की त्यामुळे तो पयस्तावण आयला मुदी घालच्या खातीर हांगासर तर मुदेक आता आयरन वेणसाच्या हाताक मुदी घालता. गट्टताळी आमी ताका दिवया. Song bore जीवित सुखी खोरे शीतळ काय जेवारे काळजा नास्ता पुरे. आयरन आणि वेनेसा तांच्या लग्न कराराची केक आता ती कातर मुखार सरता ते एकामेका हाताक हात दिवन आवय बापय आवय बापय या कुशीन सांगात दिया त्या कुशीन गणेशाची आवय बापय. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. देव बरें करूं. संगातील्या वडिलांचे देव बरें करूं. गणेश आणि आयरन पुरस्कार स्वीकार करात. महिमा केटरर्स आमच्या मध्ये असतात. आयच्या या संभ्रमाच्या केकीचे गोडसाण घेऊन महिमा केटरर्स पेरमध्ये.
कार्य मुखारसून वरया आमच्या मध्ये बऱ्या कार्याक बरी मागची रिवाज आमच्या मालगड्यात देवून आयलेली आणि आज ही एक वर्ते कार्य बरें कार्य लग्नाच्या तयारेचे कार्य वेनेसा आणि ॲरन आमकां बरें मागच्याक आमकां सर्वांक म्हण आसा पूण एका जोगत्या व्यक्तीक ताणें विंचून काडला तो जावन आसा वेनेसाचो भाऊ वेनेसाचो काजन म्हणत एक बाप मरवीन प्रवीण लोबो सहाय्यक विकार पुत्तुरांत आतां पुत्तुरांत सहाय्यक विकार जावन सेवा दिती आसा परच्या एप्रिलाच्या 30 तारीखेर तांची वोर्द जाल्ली गांवांत ते आलंगारचे इतले मात्र सांगल्यार पुरो म्हळां तांणी कित्याक म्हळ्यार सर्व शक्तिवंत आज आमच्या मध्ये हांगासर ते आसात ह्याच दिसांनी तांकां वोर्द मेळ्ळ्या पवित्र तेलांनी ताचे हात मागल्यात म्हणून आमच्या विगार बापान येदोळ सांगले तांच्या ह्या पवित्र हातांनी आणि त्या सोबीत उतरांनी आपल्या भयणीक आणि भावजीक बरें मागच्याक ते हांगासर आमच्या मध्ये मुखार आसात बाप मरवे जमलेल्या समेस्तांक देव बरो दनपार मागता जिवीत म्हणल्यार मोडके तावन पातयेनेची दोय घालन बगना म्हणल्यार वाटलेंत लग्न तेवशी सबुल्ली मोग म्हणली शितां आपणावन बेगीनच काजार म्हणल्यार मेजार बसोंक आसचे जोडे आज आमचे समोर आसा आनी ती जावन आसात ॲरन तशेंच वेनेसा तुमकां दोगांयकी बरें मागता आमी जोरान एक ताळयो पेटोवन तांकां आमी उल्हास पाठोवया मुखारच्यान ॲरन आनी वेनेसा कशें दिसतात थोड्या हांकांनी की केक खातात कशें दिसतात आयकना कशें दिसतात फाटल्यान आवाज आयकत येतना कशें दिसतात सोबे दिसतात वय गे आज 2 काळजां एक जाल्यात करार म्हणल्यार सक्रामेंतांत लग्नाक तयाराय जावन पयल्या मेट तांणी आज काडल्यात तांकां आमी बरें मागचें आमची संप्रदाय ह्या कुटुंबाची मोठवी वळख दिवंक हांव आशेतां पयल्यान होरेत ॲरन तसो पप्पा आसा मानेस्त पास्कल डिसोजा आनी मानेस्तेन ग्रेटा डिसो दया कर न्हू बेरावा किनिगोळी फिरगजेंत आमची वस्ती मानेस्त पास्कल डिसोजा कॅनडाच्या IT कंपनींत फिनान्स डायरेक्टर जावन ताणें काम केलां तशेंच फिरगजेंत गवळी परिशदेचो नेमाक सांदूस जावनी आपली सेवा ताणें दिल्या हस्कुऱ्या तोंडाचो वर्ती मिनात कुटुंबा खातीर तो काडटा आनी ताका सांगात जावन आसा मानेस्तीन ग्रेटा डिसोजा तिका पळयतना खुशी जाता हस्कुऱ्या तोंड्याची मानेस्तीन ग्रेटा डिसोजा फिरगजेंत ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची कार्यदर्शी जावन तिने आपली सेवा दिल्या प्रस्तुत नव्यान चुनायत जाल्ल्या फिरगस गवळी परिशदेची चुनायत सांदूस जावन नेमाक जाल्या ह्या कुटुंबाक आमी बरें मागता जोरान आमी ताळयो दिवया आनी ह्या कुटुंबांत फुलली 2 सुबीत तारा पयलो जावन आसा आयचो होरेत बाब ॲरन डिसोजा ताचें इंजिनियर शिकप संपोवन जर्मनींत MBA करून MBA ताणें शिकप ताणें संपयलें बुद्धवंत आनी तालेंतान तो बरयल्लो आनी प्रस्तुत आतां जर्मनींत सिनियर एसोसिएट फिनान्स रिपोर्टिंग जावन सेवा दिवन आसा ॲरन जर्मनीक आपोवन व्हरता मागीर येस ताणें भास दिल्या वेनेसाक आपोवन व्हरता म्हणून आमचो एवढो आसतलो तर तुका आनी तुज्या कुटुंबाक आमी बरें मागता आनी दुसरें होरेताची भयण शारोन डिसोजा जायकून उबें रावचें आपली BBA शिकप संपोवन प्रस्तुत कंपनी सेक्रेटरी जावन शिकप जोडून आसा तुका बरें फुडार मागता ताका कळ्ळें तुजी लायन क्लियर जाली नेक्स्ट म्हजी लायन तुका आनी तुज्या फुडाराक हांव बरें मागता देव बरें कर मुखलें जावन आसा आयची होरेतची लागशिल्लें काळीज वेनेसा फेर्नांडीस सांजुआं बावतिस्ताक समर्पिल्ल्या फेर्मुदे फिरगजेच्या मानेस्त जॉर्ज फेर्नांडीस आनी मानेस्तीन आयरीन फेर्नांडीस दयकून बेरवा मानेस्त जॉर्ज फेर्नांडीस सुमार 14 वर्सां कुवैटींत इलेक्ट्रिशियन जावन ताणें आपली सेवा दिल्या आनी कुटुंबाक बळवंत आदार जावन आसा कुवैटाच्या पयले मुंबयंत तो काम करनासलो
आणि कुटुंबाक आज पर्यंत तो आपली निस्वार्थ सेवा दिवन आसा आणि मनस जॉर्ज फर्नांडिसाक सांगात दिवन आसा मोगाची आयरीन बाई तिका पळयतना हांसो येनातल्यां की हांसो येता आणि तसले हांसो तिच्या मुखामळांत आसा आणि आयरीन बाई नवरो गल्फांत गोळटा तर आपल्या भुरग्यांक सांगात दिवन ह्या कुटुंबाक बळवंत आदार खांबो जावन आसा. फिरगजेंत वाड्यांत निस्वार्थ सेवा फिरगजेंत खंयचेय प्रोग्राम आसूं दे आपूण पयलें वेता आनी पार्टिसिपेट करता म्हणले शांती तिचे थंय आसा. जॉर्ज बाप्पू आनी आयरीन मावशी तुमकां दोगांयकी बरें मागता. तुमच्या कुटुंबाक आज एक हरत बाब आयला एक बळवंत कांबो देखून तुमच्या कुटुंबाक हांव बरें मागता देव बरें करूं. आनी ह्या कुटुंबांत फुलली आनीक 2 सुबीत तारां. पयल्यान जावन आसा आयची हॉकेल वेनेसा फर्नांडीस आपले शिकाप पेनमोदेंत संपवन ग्रॅज्युएशना खातीर ॲग्नेस कॉलेजींत शिकाप संपवन मंगळूर युनिव्हर्सिटींत आपले शिकाप ताणें संपवन मास्टर्सांत ताणें जोडल्या. प्रस्तुत बेंगळुरांत असिस्टंट HR मॅनेजर्स आनी ॲडमिनिस्ट्रेशन हांगासर वावर करना आसा. सादें बळें ताच्या तोंडार आवयचे बरीत हांसो मुग्धल्यो म्हणनात हांसोवंत आसता आनी ताचे ते वर्ती गुण एकामेकाक कुमो करचे. हांवें फाटल्या दिसांत म्हज्या ल्हानपणांत हांव ताका पळोवन आसा. कदाळे कितेंय काम आसा तेजेर सांगा ते बऱ्या तरेन करता. नाचचें म्हळ्यार ह्या फर्नांडिसा गेल्या कुटुंबांत कितेंय कळना दोगांय नाचतात. नाचले तितलें मुग्धना खंयचेय प्रोग्राम सांगा खंयचेय खंयसरी आसूं दी वेनसा आनी झिना दोगांय आसलींच. आनी वेनसा तें सबार तालेंत आसात. MC करता डान्स करता नाचता गायता आनी भाशणां करता. कितलीं भाशणां आसना आनी एराणान आयकचें पडटा कितलें भाशणां करतात म्हणून. वय एराण तुका समजतलें मुखार जायत की ओके मुखार समजतलें. बरें रुचीक रांदप करता आवयक सांगात तें दिता. आनी लॉंग ड्रायव्ह आसल्यार ताच्यो टोशयेत कांय बेना लॉंग ड्रायव्ह तेकल्यांत करता. देखून सबार तालेंतांनी बरयलें वेनेसा तुकाय तुज्या मुखल्या फुडाराक बरें मागता. जोरान आमी थाळयो दिवया. तशेंच आनेकलें आसा मोगाचें झिना फर्नांडीस खंय आसा हांगात आसा. ते येदोळस न्हवऱ्याच्या कुटुंबाक वचून बसून जालां तशें येदोळत म्हाका आनी एक देळ आसा भयण आसा. व्हेरी गुड गुड गुड. आपलें शिकाप पेनमोदेंत संपवन प्रस्तुत सेकंड इयर M.Com शिकाप ते शिकोवन आसा एलोशियस कॉलेजींत. तुकाय तुज्या मुखल्या फुडाराक बरें मागता. तुकाय लायन क्लियर जाली ओके. पळय कोणी आसल्या जाल्यार ते सांग म्हाका. तुका फर्नांडिसा केल्या कुटुंबाक हांव बरें मागता. जरान ह्या दोनूय कुटुंबाक आमी बरें मागता. मोगाच्यो भावन आनी भयणीनो हांगासर सबार काजारी जोडी आसात. हांवें सांगच्या की चड तुमकां अनुभव आसा जाल्यार म्हाका थोड्या अनुभवा प्रमाणे ह्या जोड्याक हांव बरें मागोवंक आशा येता. एरन तुका सांगचें एक एडवायस हांव दितां. काजाराक आनी कितले दीस उरल्यात 1 हप्तो उरला न्हय. 1 हप्तो उरला. 1 हप्त्यांत तुका खंय भोवंक आसा कितें काण घेवंक आसा जें कितें तुका जाय म्हूण बगता तें बेगीनच काण घे. एक पटी तुज्या गळ्याक आनीक पडत जाल्यार तुवें कितेंय विचार पुराय एप्लिकेशन जाय पडटा. देखून एप्लिकेशन रेडी करचे पयलें तुजें कितें कार्य आसा तें पुराय 1 हप्त्यान कर. तुका बायक काण घेवचें काण घे. ताका हेल्मेट जाय काण घे. ताका जॅकेट जाय काण घे. मागीर व्हील चेंज करचें जाल्यार 1000 उपरांत तुवें तिच्या कडेन परमिशन दिवचें पडटा. जायत गे. देखून जें कितें तुज्या लायफांत जाय तें 1 हप्त्या भितर करून सोड. मोगाचें न्हू कितेंय जावं काजारी जिवीत एक सोबीत जिवीत एक गम्मतायेचें जिवीत. कित्याक येदोळ पर्यंत 2 काळजां पयस आसलीं आनी आज एक कुटाम जावन एक काळज दोनूय काळजां लागीं सरल्यात आनी एक काळीज जावन जिवन आसात. आनी ह्या संवसारांत आमी पळयता सबार चॅलेंजीस येतात. कित्याक म्हळ्यार हांव आतां पात्रांव जावन एक 6-7 म्हयने जाले हांव पुत्तरांत आसां. जाल्यार म्हज्या लागीं सबार कावन्सिलिंगाक येतात. थोडीं येतात उलयतात फादर अशें जालें तशें जालें म्हज्या लग्नाच्या जिवितांत अशें जालें. थोड्या लग्ना जिवितांत बरेंपण जाल्लें आसा. आनी अशें म्हणटा आसतना आमचें काजारी जिवीत आमी पळोवन या. ह्या काजारी जिवितांत थोडे इशारे थोडे टिप्स हांव तुमकां दिवंक आशयतां. पयलें मेन आनी गरजेचें तुमी सांगाता बसून उलोवंक जाय. आजकालची काजारी जोडी पळया एकामेका लागीं उलोवंक येना. एकामेका लागीं
एक संबंध म्हणून ना. नवऱ्यान कितें केलें तें व्हंकलेक कळना, व्हंकलेन कितें केलें तें नवऱ्याक कळना. देखून ॲरन आनी वेनेसा तुमचे मदें एकामेकाक बरें उलोवणें आसूं दी आनी तुमचें तें कितें कश्ट आसा सूख आसा तें वांटून काण घेया. कित्याक रिलेशनशीप ब्रेक जावचें थंयसर एक उलोवणें ना जाल्यार तें मुखार सरना, तें इत्यार जायना. देखून तुमचे काजारी जिवितांत कितेंय तुमी आसा तर न्हिदोंक वेच्या पयलें तें सामा करा. दुसऱ्या दिसा तें व्हरूंक वचनाका. देखून तुमचें थंय कितें मानस्ताप आसा तें सारक्या रितीन उलोवन दुसऱ्या दिसा व्हरिनासतना तुमचें जिवीत बांदून हाडा. दुसऱ्यान तुमी भायर भोंवूंक वेतात जाल्यार सांगाता वसा, एक एकल्यानी वेच्या की सांगाता वसा. तवळ तुमकां कळटा आमकां कितें जाय, घरा कितें हाडिचें, कितें गरज आसा. आयरना कळीत आसता थोडे वस्तू वेनेसा कळना, वेनेसा कळीत आसले वस्तू आयरना कळनासना. देखून तुमी भायर भोंवूंक वेतात जाल्यार सांगाता वसा, सांगाता तुमी परचेस करा, कितें तुमकां गरज आसा तें सांगाता तुमी करया. आनी तिसरें भोव गरजेचें कुटुंबांत मागणें. देवाक आनी मागण्याक पयलो स्थान तुमी दिवंक जाय. काजारी जिवितांत कदळ जेजू आसा, कदळ मागणें आसा, तें कुटाम बऱ्यान बळटा. कुटुंबांत मागणें ना जाल्यार तें कुटाम देसवड जाता, पयस सरता. देखून तुमच्या काजारी जिवितांत मागण्याक प्रामुख्यता दिया. चवथ्यान तुमच्या कुटुंबाक आद्यता दिया. आयरनान वेनेसाच्या आवय बापायक, वेनेसान आयरनाच्या आवय बापायक आपली आवय बापाय म्हणून लेखा. कित्याक आजकाल आमी पळयता व्हंकलो न्हवऱ्याच्या घरा गेल्या म्हणटना ताचे मांव आनी ससूमाय नाका, न्हवऱ्याक बायलेची ससूमाय मांव नाका. अशें म्हणटा आसतना कुटुंबां पयस जातात. देखून तुमी तशें करिनाका. तुमच्या काजारी जिवितांत दोनी काळजां एकच, दोनी कुटुंबां एकच. देखून दोनी कुटुंबां पयस तरी आपणाची आवय बापाय म्हणून लेखा. आनी निमाणें तुमचें काजारी जिवीत तुमी पळोवंक घेया. दुसऱ्यांचे काजारी जिवीत तुमी पळयनाका, दुसऱ्यांचे काजारी जिवीत तुमी कॉपी करनाकात. कित्याक हांव म्हजे कडेन थंय सभाजन उलोवंक येता आसतना म्हणटात, फादर हांवें त्या व्यक्तीक पळोवन म्हज्या कुटुंबांत हांवें अशें केलें, पूण तांचें कुटुंब कशें देसवड जालें की म्हजें कुटुंब गेलें. अशें म्हणटा आसतना दुसऱ्या कुटुंबाक तुमी कॉपी करूंक वचनाकात. तुमच्या कुटुंबाक तुमी पळयात, तुमी सांगाता बसा, तुमी डिस्कस करा, कितें आसा तर सांगाता मेळून तुमी आदल बदल करा. मोगाच्या आयरन आनी वेनेसा काजारी जिवीत एक वर्तें देणें, एक सक्रामेंत तुमी जोडूंक वेतात. आनी एका हप्त्या उपरांत तुमचें काजारी जिवीत एक नवें जिवीत जावन तुमी आराम करतात. ह्या तुमच्या काजारी जिविताक हांव बरें मागतां जमलेल्या सर्वांच्या नांवान. आयरन तशेंच वेनेसा तुमचें काजारी जिवीत गम्मत जावं दी. तुमचें काजारी जिवीत तुमी आशिल्ल्या प्रमाणे जावं दी. तुमचें काजारी जिवीत एक दुसऱ्याक देख जावं दी. हांगासर अवकाश करून दिल्या तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या नांवान हांव आयरनाक आनी वेनेसाक बरें मागतां. मोग आसूं दी, हेरांतय मोग आसूं दी आनी हेरांक एक बरी देख जाया. देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणा दी. बाब मरवेन तुमकां अपुर्बायची उतरां, अर्थभरीत उतरां, गूढ अर्थांनी भरलेल्या उतरांनी तुमी ह्या जोड्याक बरें मागलां. तुमकां हांगासर हजर जाल्ल्या सर्वांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमचे खाली नात जाल्यार गट्ट 4 ताळयो दिव्यात. खाली आसले दिया. देव बरें करूं. मनाच्या सेऱ्यानो हांगासर वेदीक पळयता आसतना सर्वांची ताण बुकून उताणी घे. बरींकान उलोवन आसात, संतोशान आसात. अशेंच तांचे काजारी जिवीत मुखल्या दिसांनी तशेंच जावं दी, नंदन जावं दी म्हणली आशा. आज हांगासर एरान येता आसतना जायत्यो काणयो तो हाडून आयला, बऱ्यांतल्यो बऱ्यो हिंसून हाडून आयला आनी तो राखोण आसा केदाळा दिवंक गी म्हणून हांव बरें त्याच्या आवय लागीं भयणी लागीं उपकार मागता. दयकन हांगासर मुखार येवचें, जें कितें हाडलां एराना कडेन दिवचें, एरान वेनेसाक दिवचें. एरान मोगान हाडलाय न्ही तुवें, एक एक दी पळय, एक एक ताळयो दिवया. हांवें ताळयाक सुरवात करचो नाका, घट्ट ताळयो दिया हांवें.
एक फोटो काढूया. दीर्घस्वीकार बापू गरजेच्या कामानिमित्त येता चलल्यानं दोघांकी बेसावून दिवन येता. एक बेसावून दिवन एक फोटो काढणं. Vanessa. देव बरें करूं आमच्या दीर्घस्वीकार बापांक जायत्या कामामध्ये हांगासर येवन हांगासर या कार्याचेर देवाचो आशीर्वाद मागून मागण्या विधी सोडून वेल्या पदऱ्यापाक एक गट्ट 4 ताळयो आमी दिवया. स्त्रियो मुखार सरा. आता ॲरन आशेता ताणें दिल्ल्या काणिकान सुपी तर ताका सुपयसे म्हणूया. कोणाक सकड स्त्रियांक सांगात दिवंक आसा वेनेसाक सुबोवंक तांणी हांगासर मुखार या. थोडें पिवण आसा पूण ताच्या पयलीं आमी देवाचो आदार आशीर्वाद आमी सेवकेच्या जेवणाचेर आमी मागून घेवया. देखून हांव आतां उपकार मागता बाप मर्विन तुमी येवचे. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. सर्गींच्या मोगाळा बापा ॲरन आनी वेनेसा तरुण जोड्यांक तुवें आज लागीं हाडलाय. काजाराच्या सक्रामेंताद्वारे 2 काळजां 2 कुटुंबां आज एक जाल्यात. तांणी सुरवात करचें हें तांचें लग्नाचें जिवीत तूं बळवंत कर, आशिर्वादांनी भर. ह्या कुटुंबाक साक जावन आमी हांगासर सांगाताल जमल्या आनी कुटुंबाच्या मोगांत तांणी आमचे खातीर तयार केल्ल्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण तयार केल्ल्यांचेर आनी सेवच्या आम्हा सर्वांचेर आपलो विस्नार आशिर्वाद घाल. जी कोण जेवण आसतना भुकेन आसात तांचे खातीर आमी मागता आतां उडास करता. हें जेवण चविल्या वरवीं आमचे मदलो बांद मोग सदांनी तूं वाडोवन दी. हे मागणी आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या समया मरिफात मोरये मायेचे ससाय आमी मागया. नामान मोरये करपेन बरले समितीचे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदे आनी सदैवी फळ जेवशेचे जेसू भगवंती मोरये देवाचे माई आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. देव बरें करूं. बाप मर्विन तुमकां बसका स्विकार करा. हांव हांगासर वेदीर पळयता वेनेसा गेला ॲरन खंय आसा गे म्हणून पण शाग वचून बसला. तेणें इल्लें पळयत जायत की तेणें थोट आसा रामा पाला लक्ष्मणा पाला आनी सीता पाला मागीर बोंडे आसात नारळ आसात पुरा बरें थोट केला कोणें वेनेसान. वय वेनेस डाडा आनी मम्मी इल्लें मोग करतली पूण तें बारीक उदक सोडून सुबीत केलां. कशें दिसता पळय गे सुबीत दिसता न्ही गे. फुलांची झाडां पळय जिवें जिवें दिसतात. पळय सुबीत करून फुलां झाडांनी पुरा लायल्यात. इल्ले बोड येवेत इल्लेशे सैऱ्यामध्ये वय इल्लेशे वचोन थंय वय. माई तयार आसात. इल्ले पिवण आमच्या मध्ये हाडतात. तुमच्या पसंतीचे तुम्ही स्वीकार करचे. महिमा केटरर्स पेर मध्ये वय. वीस मिनिटाचो वेळ आसा. ह्या 20 मिनिटांत म्हाका दिसता हांगा भुरग्यांची 3 की 4 कोण डान्स आसात. ताच्या इड्यांत आमच्या मर्विन डीजे मर्विना कडेन थोडे ट्रॅक आसात. कोणी पदां म्हणची जाल्यार मोग तुजो कितलो आशिल्लो ये कात्रिना ताले पुरा म्युजिकाचे ट्रॅक आसात. पदां म्हणूंक आसा. काही जाणांतल्यार मागीर इड्यांत आमी गेम्स करता. रिवा आमची धाकटेली बाय कालें करताय बाय तूं डान्स गे बाय. हांगा रिवा आमच्या मध्ये येता. तयार गे तू वेळ जाय गे तुका. हां रेडी गे मध्ये आसा हांगासर अपूर्बाईची फोटोग्राफी आणि व्हिडिओ तो करते आसा. डीजे मर्विन रेडी रिवा रेडी आम्ही रेडी तयार तर स्टार्ट.
മുച്ചന്തനെ അലിന് തൂപ്പുണ്ടേ ദിനറ് ബൈദിന ഗൗജിട്ട് ദിനനെ പോപ്പുജേ കണ്ണുതരത്തല മുച്ചന്തനെ അലിന് തൂപ്പുണ്ടേ കാജീദ കണ്ണോട്ട സോജിഗാരംപാട്ട എന്നെ ജിത കണ്ടോട് നവിലഞ്ഞിനാൽ തന്ന ബപ്പുന പർലുത്തുയേ എന്നാടെന്നാ വിനഗ് ബാരി തമ്മന ഏകത്തല കവിദിന ಮೊಗಲ ಮನೋರು ಮಿಂಚಿದ ಸಂಚಾರನ ದಿನರು ಬೈದಿನ ಗೌಜಿಲು ದಿನನೆ ಪೋಪುಜೆ ಕನ್ನದ ರೆಪ್ಪೆಲ ಮುಚ್ಚಂದೆನೆ ಅಲ್ಲಿನ ತೂಪುಂಡೆ घट्ट ताळी आमी दिव्या रिवाक बरें जालें डान्स बरें जालें ताचे उपरांत कोण भुरगीं आसात तांणी तयार रावचें तोड म्हणसर आतां डीजे मुवीन एक पोत ताचें आसतलें ताच्या उपरांतल्या भुरग्यांनी तयार रावचें खंय आसात प्रिन्स आनी प्रिन्सिया आसात गी ताच्या उपरांत तुमी तयार रावा वा तू योरे मोका बरोबर तू गोपान म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता बगले म्हजे देखून बसून कोंगरे म्हजे केसरे बसून म्हजे कर्ना बाकऱ्यो लाटयता योरे तू योरे मोका बरोबर तू गोपान म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता बगले म्हजे देखून बसून कोंगरे म्हजे केसरे बसून म्हजे कर्ना बाकऱ्यो लाटयता ते जावं म्हजो गोडाचो पांव म्हाका सोडशी तर जीव दितलो हांव म्हाका बोलयलोलो फोर्सा मोग जालोलो गेल्या मार्चान आजून पोंग ना हांवें मोगाची गोडसाण मोग तुजो आसा म्हणून धांवून येता जालें तें जालें सगळें विसर आतां तुजी खुशी म्हूण सगळें सोंसून घेता पूण तुका फुडाराची राणी करून राजा हांव जाता होने ना दे एक दूसरे को हम सोने ना दे मैं तेरा हीरो हीरो मैं तेरा हीरो आदल्या
वर्सा आमचे बाबा काजार जाले सांगचे किते सगळे पियोन टाईट रे जाले आमचे वगलाक घेऊन सगळे डान्स मारतले विचार करून गेल्या आमकां वानांनी मारले आमी दोगी शेजारा बेतांव काजारा बायल भुरगीं ती रोसा गेली येवनात घरा केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटलां बाबा वेता आमच्या घरा चमक चमक छल्लो कैसा शर्माना आजा नच के दिखा रे आ मेरी होले आजा पारी दा गिरा रे आ मेरी अखियों से अखियां मिला रे हारूना नक तेरी का वरदीना चमक छल्लो वरदीना चमक छल्लो वरदीना चमक छल्लो वरदीना चमक छल्लो देव बरें करूं प्रिन्सन आणि प्रिन्सिया वेनेसाचे काजार आपले बारी गोजी जाता आतां ते कळटा म्हाका खंयसर खाजना सांगाता मेळटात पळय थंयसर संभ्रम व्हरतो कुटुंबाचे सांगाता मेळटना काजना सांगाता मेळटात कुटुंब सांगाता नातल्यार काजना सांगाता आसनात हांगासर मस्त काजन आसात किन्नी गोळी गुत्तना म्हाका कितने काजन आसात गी म्हणून हांगा मस्त आसा देखून फंक्शन एकगी सुरू करचें बरें डान्स करूंक कित्याक म्हळ्यार 10 वरार कोण एंड दिसता न्ही गे 10 वरार एंड जाल्यार 9:30 पयल्यान बायलां सुरू करचें पडटा हय हांगासर डान्स करचे मस्त आसात आमच्या 20 काजन आसात हय 20 काजनां डान्स करची आसात हय 22 गे 22 आसात तशें तुमची मेळटना काजार गम्मत जाता आमी केदाळाय सुरवात करतना ते लेट करचें तो येवना वो येवना म्हणून अखेरेक ते स्विच ऑफ करतात गेम जायचे गे आ गेम आणि एक हें आसा डान्स आसा मागीर परत एक डान्स आसा गेम हांव कांय करूंक वचना कित्याक म्हळ्यार क्रिसमसाच्या आमच्या अंतू आसा न्ही गे आमी क्रिसमसाच्या उंबरार आसा आमी कालें करता कुस्वार करता आमकां आतां किनसो म्हण कुस्वार करीचे कुस्वारांत किनसो बरो बायल मनशांक लाडू बरें म्हण दिसता दादले मनीस कितें म्हणटा ते निवऱ्यो बरें तांदूळ धाडोवचे म्हळ्यार वय तांदूळ धाडोवचे तांदूळ न्ही वय वय तांदूळ बसून धाडोवचे म्हळ्यार वय लाडू न्ही वय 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 व्हड ना पूण तिसरी निशीन म्हणटाना तांती एक इल्लेशें मस्त बरें चिंतून करची जाल्ली एक आसा लाडू कशे धाडयल्यार जाता ते रावंड येतात कालें केल्यार जाता निवऱ्यो आतां निवऱ्यो आमी करीचे निवऱ्यो आतां एक अर्ध्या किल्या पिठ्याच्यो निवऱ्यो आमकां करूंक अर्द किलो पीठ हाडिचे वय न्ही ते खंयचे म्हणून तुमी आतां निवऱ्यो करूंक पूण ताका इल्लेशें उपरांत मागीर तें पुरा कांय सांगूंक ना न्ही न्ही तुवें सांगचें कालें म्हळ्यार अर्द किलो पीठ हाडचें ते आनी म्हणूंक ना आं आनी तें मळचें हांवें म्हळें गे आनी म्हळें आं वय अर्द किलो पीठ मळचें आतां थोडे मात्र इल्लेशें बरें करन आनी दिया गे म्हणून दिसता म्हाका कित्याक म्हळ्यार आनी येता ते वय वय बरें करन म्हणून ना इल्लेशें म्हणूंक ना उपरांत म्हणूंक ना इल्लेशें म्हणूंक ना बरें कर म्हणूंक ना उपरांत म्हणूंक ना कोण सांगता निवऱ्यो जायनात गे पूण वडना निवऱ्यो करच्यो कश्यो गे म्हणून बरें कर सांगल्याक इनाम आसा वय वय अखेरीक मिस्टेक केल्यार कोणें उण्यो चुकी केल्यात पळय तांकां इनाम पावस जाता तर पयलें मायक तुका दिता हांव जाय गे निवऱ्यो वय ह्या पटी युट्यूबार दुसऱ्योच निवऱ्यो आयल्यात लेयर येवच्या बरी 3-4-5 चपात्यो करन आपल्या वयर त्या वयर दवरन परत्यान त्यो रोल करन परत्यान त्यो कुडके करन ताचे उपरांत लाटून ताचेर घाल्यार आपल्या ती एकच लेयर न्ही ते अश्यो अश्यो येतात मोमो गुण खाताना गुण खावंक ना खाताना बसून खावंक निवऱ्यो करच्यो कश्यो पळय एकले सांगा कित्याक म्हळ्यार आतां सांगल्यार बरोबर घरा वचून करूंक इजी जाता ताचे भितर घालचें कालें गे म्हणून थोड्यांक समस्या जाला एका गुत्ता गे सांग सांग
नेवऱ्यो करचे विधान अर्ध किलो मैद्याचे पीठ पिठाक उदक घालून मळचे नारळ तीळ खसखसो मिक्स करचे मैदा पीठ मळले लाटचे लहान गुळ्यो करून ल्हानशे पुरी भाजी अशें मसालो ताका घालचे मागीर फोल्ड करचे अय्या मागीर ते राऊंडाक हातान दांबीचे नाजाल्यार भायर पडटा तेल उण करून कायलीर दवरचे चोय्या घालून सोडचे काडचे खावचे नेवऱ्यो रेडी गॅस कुठे ऑन करचे वण्णा नेवऱ्यो केल्यो तिने नेवऱ्यो केल्यो भितर घालचो मसालो भाजून आणणे तिने ಒಟ್ಟು ಕಾಲೆ ಒಟ್ಟುಕ್ಕೆ ಕೆಲ ವೈ आणि गोणा सागे मिस्कू घेऊन वय हा आयरी प्लेवी बाई कान करता अर्ध किलो मैदा पीठ हाडचे उदक घालचे मीठ घालून बरें करून मळचे मळले मागीर ताचे मागीर ताका नारळ साकर येळो काजूचे बयो तीळ धवो तीळ खसखसो मागीर भाजून बरें करून भाजून नारळ पयले भाजीचे भाजून पुरा मिक्स करून मैदा पीठ मळून दवरले लाटून ते ताच्या आयदनाक हें करून पातळ ताका तिके ते उदक लागून अंट मान मागीर काडून तेलाक सोडून बसचे खावचे त्याला सोडल्या कोडल्या खाऊंक जायना इल्ले निवंक दिजे नाही निवाज वय बसाचे सम आणि हांगा कोणी बसतात गे निवऱ्यो करतात गे हा पुजो करून तू खरी हांगा मिस्टेक जाल्यार वडना अर्ध किलो मैद्याचे पीठ कांदे उदक आणि इल्लेशें तूप मीठ घालून बरें करून मळून दवरचे उदक सुकल्ले नारळ कांतून नारळ भाजीचे ताका तीळ भाजून घालीचे किसमिस्यो बदाम काजूचे मोय बरें करून भाजून तिकेशें पावडर करून नारळा भरशीचे उपरांत येळ्यांचो पिठो घालीचे आनी पीठ मळून दवरले ल्हानश्यो पुरी ते देव करून ताका तें भाजलें मिश्रण ताका साखरी घालीचे आनी तें मिश्रण एक एक कुलेर घालून चपातेच्या मोद्यांक घालून सायडीक ताका उदकांत मैदा किरून दवरले लावन बरें करून दांबीचे आनी उदक तेल उण करून हळट उण जाल्या उपरांत त्यो निवऱ्यो घालीचे आनी बदलून बदलून भाजून काडीचे निवल्या उपरांत खायचे नेवऱ्यो जाल्यो हांगा ग्लॅडीस बायन केल्यो थंयसर प्लेवी बायन केल्यो आनी हांगासर कोणें केल्यो ह्यो ಜಾನೆಟ್ ಬ್ಯಾನ್ ಕೇಳ್ಯ ಆತ ನಂಬರ್ 1 2 3 ಒಂದು ಇನೆ ಕೆಲ್ಯ ನೀವ್ರು ಕಶೋ जाल्यो कितल्यो कोणाक लायक जाल्यो 1 2 3 हांगा हांगा हा जाल्यो वय आतां ना वय जाल्यो सेकंड प्लेवी बायन केल्ल्यो कितल्यो जाल्यो वय साधारण इल्ल्यो साधारण आणि ग्लॅडीस बायन केल्ल्यो कितल्या जाणां जाल्यो ओ खाने घरचे ग्लॅडीस बायक हात सोडायले वय निवऱ्यो ग्लॅडीस बायक निवऱ्यो वडना उरल्यांक निवऱ्यो आसात म्हळ्यार खाली निवऱ्यो आज एक इनाम आसा एक्स्ट्रा काय तिका वय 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 ग्लॅडीस बायच्यो निवऱ्यो बऱ्यो आसल्यो तेणी मागीर साखर बिकर पुरो खालें बाकी आसलें पुरो घालां तेणे हा कडक जाल्यात तिच्यो निवऱ्यो कडक जाल्यात देव बरें करूं आनी एक डान्स आसा न्ही खंय आसात भुरगीं रेडी
देव बरें करूं जसविटा घट्ट ताळयो आमी दिवया बरें डान्स ताणें केला मोगाचे न्हू व्हंकलेचे म्हळ्यार वेनेसाचे न्हेसोण जाला म्हणली खबर आयल्या वेनेसा आनी एरन तुमी तयार तर हांगासर डीजे मरमिणी तयार आसा म्युझिक दिवच्याक आमच्या ताळयांच्या आवाजा बराबर तुम्ही वेदिक येवच्याक घट्ट ताळयांच्या आवाजावर सुबीत जोडी पळया की इकडे दिशेन पळया कालिंगी वर्त संतोष भोगताना गे आमकां कालिंग एकामेका तडे म्हणटात मलगडे घाले म्हणटाले गो ते रेडे आडीचे जाल्यार खंय वचाचे म्हणटाले सुब्रमण्या वचाचे म्हणटाले सुब्रमण्याची जोडी म्हळ्यार अशी तशी दिसता अपूर्बाई ताणबूक निवता तांकां पळयता आसतना खंडेसा एक ताळयो दिवया ताका नेसेल्या स्त्रियांकी आमी ताळयो दिवया मुस्त दिला आयरनान मुस्त इनाम हाडलां आनी काय इनाम आसात गे आसात गे हळे आसात खंय आसा म्हणटा खंय खंय आहात हळे हळे हा बॉल्स थोडेशे आतां तूं हळे पूरा या कुशीन तवण तो दिशेन गेल्ले किन्निंगुळी तवण पेरमुदे येदोण म्हणसर आयिल्लें पुरा किन्निंगुळी तवण पेरमुदे तवण आतां किन्निंगुळी घेवन दी पळय त्या कुशीन तवण या कुशीन कांय आसा जाल्यार तुमी दिवचे तुजे कडेन हांवें सांगाचें म्हणटा पळय देव बरें करूं मोगाचें न्हू हांवें सांगलें वडोल 2 जाण पाद्र्याप आसात म्हणून आता तिसरो पाद्र्याप हांगासर येवन पावल्यात मनादीक बापू मेल्विन डिकूण आनी रुडे आमच्या मदें हांगासर आसात एलोसियस कॉलेजींत वायस चान्सलर जावन ते सेवा दितात बापणा तुमी एक घडी मुखार या एक 2 शब्द आमच्या वेनेसा आनी एरना म्हणजे सांगता रेड्यांक आमडोसो जॉकी आयला म्हजो ड्रायव्हर ताका बारी मायेत आसा तुमची तो जोडये विशीं उलयल्यात तुमकां सर बरें मागता सांगता तुमी वसा सांगता तुमी रावा देवाचे आशिर्वाद तुमचे तेर आसूं दी देव बरें करूं ऑल द बेस्ट देव बरें करूं फादर तुमकां मोगाचें न्हू मलगडे तावण देवण आयली रिवाज कराराच्या दिसा दोनी कुटुंबांनी पाणपोड बदली करची मलगड्यांनी आवय बापायन कित्याक म्हळ्यार आमकां ही सैरीक पसंद आसा आमकां तुमचें कुटुंब पसंद आसा तुमकां आमचें कुटुंब पसंद आसा आमी एकामेका ही सैरीक मांडून घेता तुमच्या भुरग्याक आमच्या घरा आपोवन हाडटा म्हणल्या या बैल्या एका दृश्य म्हळ्यार पाणपोड बदली करच्या या संदर्भी आम्ही ओपून घेता म्हणले एक संदेश जावन आसा तो गायनी घट्ट ताळयो दिवया आणि तांकां उल्हास आमी पाठोवया एक इनाम आसा न्हय निवऱ्यो केल्ल्यो कोणें त्यो ग्लॅडीस बायच्यो निवऱ्यो इल्ल्योश्यो बऱ्यो जाल्यो गे देखून तिका एक इनाम आसा ग्लॅडीस बायक एक इनाम आसा आम्ही येता ग्लॅडीस बायकर निवऱ्यो खावंक सगळें कार्य समारोपाक येवन पावलें ताच्या पयलें वेनेसा आपल्या काळजांतली बगडां उसारूंक मागीर गे वेळ आसा आतां सांगल्यार व्हडना वय आतां सांगतो बरी वेळ घडी सांगूंक देव बरो दोनपार मागता तुमकां समेस्ता पयल्यान पयलें आमी अर्गां दिता धन्य देवाक आयचो दीस आमकां ताणें फावो केल्ल्या खातीर
आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा फादर रोनाल्ड पिंटो, तशेंच फादर मेल्वीन हांगा येवन म्हाका आशिर्वाद दिला, तशेंच फादर मरवीन दट्टू ताणें मुदीचेर बेसांव घाल आनी बरी करून भलायकी मागल्या पासून हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या आनी आरोणाच्या डाडा मम्मीसो, ताणें म्हाका आमकां बऱ्या रितीन बऱ्या शेगूणांनी आमकां वाडयल्ल्या खातीर, तशेंच आमच्या भयण्यांचो झीना आनी शारोन दोगांयकी आमकां सहकार दिल्ल्याक देव बरें करूं. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या माई बाबांचो, कुटुंबदारांचो, तांच्या मोगाक आनी सहकाराक देव बरें करूं. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या वाड्याचो गुरकार मागण्या विधी सोडून व्हेल्ल्याक आनी तांकां सांगात दिल्ल्याक देव बरें करूं. आमी आज हांव आनी आरोन दोगांय सांगाता उबी आसा तर हाका कारण चल्ल्या विरांटी तुकाय देव बरें करूं. आनी ह्या कार्याचे स्टेज डेकोरेशन केल्ल्या आनी कार्यनिर्वहण केल्ल्या विनोद अंकल आनी बरें मधुर संगीतान आमकां मनोरंजन केल्ल्या DJ मोविन दट्टू आनी फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफी केल्ल्या रॉयल स्टुडिओ, बऱ्या रितीन रुचीक जेवण तयार केल्ल्या महिमा कॅटरर्स, वेलांकनी अरेंजर्स सर्वांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांव उगडास करता आमच्या कुटुंबा देवादीन जाल्ल्या सो तांकां ससनसो विशय मागता. आनी ह्या कार्याक आमकां डान्स करून मनोरंजन केल्ल्या आनी मुखार मनोरंजन करूंक काडल्या सर्वांक देव बरें करूं. आनी तशेंच हांगासर जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक, कुटुंबदारांक, सैऱ्यांक, वाड्यागाऱ्यांक, नवे सैऱ्यांक हांगासर येवन आमचो संतोष वाडयल्ल्याक आमकां आशिर्वाद दिवंक आयिल्ल्याक म्हज्या आनी आरोणाच्या नांवान एकाच सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. सुमेस्तांक देव बरें करूं. वेनेसा सुमेस्तांक देव बरें करूंक म्हणल्या तुकाय देव बरें करूं. वेनेसा आसा पळय ल्हानतावणी आमच्या इगर्जेंत एक्टीव सांदो आल्तार भुरगे जाल्ले न्ही घेता. आल्तार भुरगे जावन आल्ताराची सेवा तांणी केल्या, सगळें केल्या. YCSंत असली पुरा सेवा तांणी दिल्या आनी ICOM ती सेवा दिल्या. वासा पोसचें किर्तना म्हणची आनी इगर्ज नितळ करूंक घाल्ल्यार घरा आवयक टायम नासल्यार ते येताले आनी काम मेळ्ळ्या उपरांत ते बेंगलोर गेल्यार ताची सेवा गांवांत येताना आसतालीच. परचे आयताराय किर्तन पोरवां फाल्यांनी पोरवां तांचें किर्तन आसा. आमच्या वाड्याचें फेस्त आसा. फेस्त आमगेर जाल्यार किर्तन आमच्या वेनेसाचें आसा. देखून इगर्जेन सेवा मस्त आसा. कशें ते हेच्या घरा ताचे आमच्या एरणाचो डाडा आनी मम्मी कशे इगर्जेंत एक्टीव आसा ताच्या पर्यंत कांय तोंदरे ना थंय. तुमी ताच्या वट्टुकी हें सांगाता मेळटा, कांय तोंदरे ना. बरें भुरगे पळय आमकां वाड्यांत भेरमदे घरांक आमकां एक व्हडलो लॉस म्हण येता, पूण तुमकां एक वय किन्निगोळी घरांक बरे एक भुरगे आमचे भुरगे तुमच्या कुटुंबाक येता. देव बरें करूं, देव बरें करूं. वेनेसा पूण एक डान्स बाकी आसा तर बसा, तुमी बसा वय. तूं बस हांगा बस वय वय. एक डान्स बाकी आसा. मैं डालू ताल पे भंगड़ा तू भी गिद्दा पाले, चले रंग जमा दे हमके बने सभी मत वाले. मन कहे कि मैं ले आऊं चांद और तारे सारे, इन हाथों पर मैं चांद रखूं, इस मांग में भर दूं तारे. हेलो हेलो तू फ्लोर पे जब है आई, येलो येलो बड़ी सॉलिड मस्ती छाई. हेलो हेलो तू मुझे घूमने लगाई, येलो येलो कंट्रोल करो मेरे भाई. दिल जो तुम्हारा है कैसा बेचारा है, माने न बेशर्म बिल्कुल खटारा है. तू कभी दिल बेकरार क्यों करूं मैं तुझसे प्यार. झुमका गिरा दे जो मिला ले अगर वो नजर से नजर मिटा दे, नच के दिखा दे सबकी धड़कन कदम से कदम मिला दे. कैसी चाल के जाल बिछा के दिल को यूं बेहाल बना दे, सोच दीवाने वाले कभी की कोई ऐसी देख लख लख पर
दूर कहीं ना जा, बस यही कहीं रह जा, मैं तेरी दीवानी रे, अफसोस तुझे है क्या, मुझसे दूर कहीं ना जा, बस यही कहीं रह जा, मैं तेरी दीवानी रे, अफसोस तुझे है क्या। तेरी मेरी कहानी नहीं बन गई, तू मेरा हो गया, मैं तेरी हो गई, जहाँ जाए तू संग मुझे ले जा, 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 महकी रात में चुरा के सारे रंग ले जा। देखा तुमको जब से, बस देखा तुमको यारा, तुमसे कोई अच्छा है ना, तुमसे कोई प्यारा, यूं नजरे ना फेरो तुम, मेरे हो मेरे तुम, कह दिया you are my सोनिया। ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਲਵ ਕਰਦਾ ਵੇ ਮਤਲਬ ਕਰਦਾ ਬਾਹੋਂ ਮੈਂ ਆ ਸੋਣੀਏ ਬਸ ਅੱਜ ਰਾਤ ਕੇ लिए ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਦੇਸੀ ਹੈ ਅਦਾ ਸਾਡੇ ਤੇ ਹੋ ਜਾਣੀ ਫਿਦਾ ਬਾਹੋਂ ਮੈਂ ਆ ਸੋਣੀਏ ਬਸ ਅੱਜ ਰਾਤ ਕੇ लिए एक दूसरे को हम सोने ना दे, तू मेरा हीरो, ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ, तू मेरा हीरो, ओ ओ। सुबह होने ना दे, साथ होने ना दे, एक दूसरे को हम सोने ना दे, मैं तेरा हीरो, हाँ हीरो, हाँ हीरो, मैं तेरा हीरो। देव बरे करो, सगळ्यांना खुशी झाली, मस्त खुशी झाली नाही गे, घट्ट ताळयो देऊया, घट्ट ताळयो देऊया, उल्हास पाठवूया. संतोष म्हळ्यार वरतो संतोष वडिलांच्या दोळे आणि दुख आहे, वस संतोष या कुटुंबात आसोंदी म्हणलो आमची आशा. सर्वांक उल्हास पाठोवंक अवकाश आसा, ताच्या पयलीं आमी जेवणाक उदक दिवच्या पयलीं एक जराल बेसांव आमचे मनादीक बाप मेल्विन डिकुना निरोडे तुम्ही मुखार येवन व्हंकले न्हवऱ्यांचेर एक जराल बेसांव तुमी घालचें. आज एरन आनी वेनेसा हांगा सांगता मेळ्ळ्या ह्या वक्ता तन्या देवाचो आदार आमी मागया, तांचेर आपली वेसनार आशिर्वादान तो वतून दी, तांणी बांदून हाडचें हें कुटाम बऱ्या तरेन ती बांदून हाडूंक जाय आसली, सर कृपा तांचेर आमी मागया. आनी सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून दी. आमेन. देव बरें करूं. सर्वांनी बसका स्वीकार करची. करसो यजमानी आयतो आसा, सर्वांक जेवणाक उदक दिवच्या. हांगा आजार आसल्या समयेच ताका जेवणाक उदक प्रत्येक जाण नव्या सैराक केलें. नव्या सैर्यांक पयला अवकाश दिला, देव बरें करूं. आनी आतां पयल्यान पयलें मलगडी आसात हांगासर. हांगासर आमच्या जॉर्ज फर्नांडीसाची आवय आसा हेलेन फर्नांडीस, तिणें येवन बेसांव दिवचें. सांगातास आयरीन फर्नांडीसाची आवय आनी बापय आसात जोझेफ सेरावो आनी तेरेस सेरावो. मलगड्यांचे बेसांव पयलें तांकां बेसांव दिया. काळजान काळीज मुझे बांधला, कित्या काळजा दुखून तुवे ताई, तुका मोजस करूंक हांवें चिंतला, म्हज्या काळजान निटून तूं आसाई. काळजान काळीज तुझे बांधला, कित्या काळजाक दुखून तुवे ताई, तुका मोजस करूंक हांवें चिंतला, म्हज्या काळजान निटून तूं आसाई.
राखून रावता दर्याची लार जशी उडून उडून ये तडी राखून बसता बैराची मेट काढ मोगाची वाट दे उमरा राखून रावता दर्याची लार जशी उडून उडून ये तडी राखून बसता तू दिसती तावून पळताय तरी साखरामेंतांत मिळताय तू दिसती तावून पळताय तरी साखरामेंतांत मिळताय तुका अवकार पोणातावन सोडकाला बयता म्हज्या लग्ना राजांत तुजी पाट बांदयता आनी मुकलो फुडार बांदता आनी मुकलो फुडार बांदता चिंतला तशीच तुका सांगला म्हज्या चिंतनांनी तूं येताई तुका मोसस करूंक हांवें चिंतला म्हज्या काळजान न्हिदून तूं आसाई ओहो काळजान काळीज तुजे बांदला कित्याक काळजाक दुखोवन तुवें ताई तुका मोजेस करूंक हांवें चिंतला म्हज्या काळजान न्हिदून तूं आसाई चंद्राची किरणां पंक्तेली तोरणां आमच्या दोगांय भोंवती मोगो जाल्यार कित्याक उलय मोगान तूं उतरां उरल्यांत जायती चंद्राची किरणां पंक्तेली तोरणां आमच्या दोगांय भोंवती मोगो जाल्यार कित्याक उलय मोगान तूं उतरां उरल्यांत जायती म्हजे काळीसा शिवन रावता उलय एकच उतार पावता म्हजे काळीज लालेवन रावता उलय एकच उतार पावता तुज्या मुखल्या मेटाची वाट सांबाळटा तुवें चलची वाटेर मोगा काट बांदयता आनी मोगाचें गीत गायता आनी मोगाचें गीत गायता हसत्या तोंडार तुझ्या देखला म्हजो मुकलो फुडार तुझा ताई तुका मोजेस करूंक हांवें चिंतला म्हज्या काळजान न्हिदून तूं आसाई ओहो काळजान काळीज तुजें बांदला त्या काळजात दुखोवन तुवें ताई तुका मोजेस करूंक हांवें चिंतला म्हज्या काळजान न्हिदून तूं आसाई
Please tell me now that seems fair. For her to steal my heart away, no, she don't care. I can't love another when my heart's somewhere far away. अरे सर में ग्लास तो रखो यार, कम ऑन।
Gucci eyes. Bandi kabar kun ngora watlongu. Oh, Sugalango, Sugalango. Woo! Now do sotta mage satai ke nainis. Now do sotta mage satai ke nainis. Mides lily, Satana lily, Saglani redista pulun, Chis lily, Ali lily, Thunder lily, and Hoodal Panon. 1, 2, 3, Mides lily, Satana lily, Saglani redista pulun, Chis lily, Ali lily, Thunder lily, and Hoodal Panon. Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, everybody. Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Chabila tara, rangila tara, rang de chue tari baat re. हमारी एंट्री यार दिल में बजी घंटी यार हमारी एंट्री यार दिल में बजी घंटी यार किसी कमेंट्री यार चार की घंटी यार अरे दाढ़ी दाढ़ी करना अब नहीं सुधरना टूटने लगा है अरे चाहतों का जन्ना दिल की ना मरम्मत हो ना कोई वारंटी यार हमारी एंट्री यार दिल में बजी घंटी यार मुंबई से आया मेरा दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो मुंबई से आया मेरा दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो सब मिलके नाचो गाओ छुट्टी है मौज मनाओ सब मिलके नाचो गाओ छुट्टी है मौज मनाओ अरे सब मिलके नाचो गाओ छुट्टी है मौज मनाओ सब मिलके नाचो गाओ छुट्टी है मौज मनाओ मुंबई से आया मेरा दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो मुंबई से आया मेरा दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो So let's face it, you had me at hello. Hesitation never helps. How could this be anything else? When all I dream of is your eyes, all I long for is your touch. There's a request. Some is Jordan. Join sound. Come on. Something tells me that's enough. You can say that I'm a fool, and I don't know very much, but I think they call this love. One smile, one kiss, two lonely hearts. That's all that it takes now, baby. You're on my mind every night, every day. Good vibrations getting loud. How could this be anything else? When all I dream of is
ਤਾਂ ਜਾਗਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ ਤਾਰੇ ਗਿਣ ਗਿਣ ਯਾਦ ਚ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਾਗਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ ਹੋ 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 ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਤੇਰੀਆਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਨੂੰ ਓ ਹੋ ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਪਾਵੇ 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 Oogie Boogie Dance House Sodang-मध्ये राहूया तुम्ही सर्व करूया come on You put your right hand in, you put your right hand out, right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out, left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey, do the hokey pokey, do the hokey pokey. That's what it's all about. You put
put your right leg in, you put your right leg out. Right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left side in, you put your left side out. Left side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your whole self in, you put your whole self out. Whole self in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. Make some noise for the Desi Boys. D-Boys. D-Boys. Make some noise for the Desi Boys. 1, 2, 3, go. English ठुमके दिल की रिदम पे मारे जम जम के Desi Boys. सोने मोड़े बन के छाती गोले तन के नाचे जम जम के Desi Boys. English ठुमके दिल की रिदम पे मारे जम जम के Desi Boys. Who's the hottest girl in the world? ठुमका लगाई के we rock your world. ठुमका गिरा दे, चुप मिला ले अगर वो नजर से नजर मिटा दे. नच के दिखा दे, सबकी धड़कन की कदम से कदम मिला दे. नहरों की चाल बिछा के दिल को यूं बेहाल बना दे. सारे दीवाने माने वो देखी कोई ऐसी girl. देखी लख लख परदेसी girl. Ain't nobody like my Desi girl. देखी लख लख परदेसी girl. सबको सोनी सारी Desi girl. Who's the hottest girl in the world? ठुमका लगाई के she rock your world. Ain't nobody like my इसमें भूत कोई चढ़ा है, खैर ना जाने ना. अब तो क्या बुरा क्या भला है, फर्क पहचानना. जिद पकड़ के खड़ा है कम वक्त छोड़ ना जाने ना. बदतमीज दिल बदतमीज दिल बदतमीज दिल माने ना माने ना. बदतमीज दिल बदतमीज दिल बदतमीज दिल माने ना माने ना. ये जो हाल है सवाल है कमाल है जाने ना जाने ना. बदतमीज दिल बदतमीज दिल बदतमीज दिल माने ना. ओ नीवी नीवी आंखों को झुका के रख ले, गोरे गोरे गालों को छुपा के रख ले. ओ नीवी नीवी आंखों को झुका के रख ले, गोरे गोरे गालों को छुपा के रख ले. एवें करी ना की ओ एवें करी ना किसे दे नाल प्यार. मुंडिया तो बच के रही नी तू हुणे हुणे होई मुंडियार. मुंडिया तो बच के रही नी तू हुणे हुणे होई मुंडियार. मुंडिया तो बच के रही.
Okay, guys, samasta Dev pray karo. It's the Doja Mo in the house. Thank you. One look at you, my whole life falls in line. I prayed for you before I called you mine. Oh, I can't believe it's true sometimes. Oh, I can't believe it's true. I get to love